Hello and welcome to GOA365's English News Bulletin. I am Subhashish and these are the headlines. Crumbling government school in Morpilla, a stark reminder of education department's apathy. Officials offer mere 4 lakh rupees to renovate entire school. Looks as if Goa stares a water crisis in the face after Mormugao taps go dry and Kamuli as residents line up behind tankers. Earlier, it was Penne where locals were up in arms over water scarcity. Cabinet gives nod to Maji bus scheme, KTCL to take control of private buses running along several routes. And now for the news in detail. The government school in Morpilla has been begging for attention for the last several months. Despite the school producing a 100% result, no attention has been paid to the crumbling building and dingy classrooms. Parents say that while their children's lives are being put at risk for the sake of education, the entrance arch at the upcoming NIT itself cost more than it would take to renovate the school. Here's Ramesh Naik Raut with more details. आतून पळयतात जसो पावस पडटरे बेबी वयर सरतात ते भशेन आज ह्या इस्कॉलांनी एसटी कमिशन डेप्टी डायरेक्टर हे सगळे येवपा लागले ते इतल्या खातीर की गोवा 365 हे हायलायट केल्ले ह्या इस्कॉलांची परिस्थिती पाडी इस्कॉलाची दाखयली आमी फातर्पा इस्कॉला दाखयली मोरपिल्ला इस्कॉलांची दाखयली आणि आता पावस आणि इस्कॉल कॉमेस जावपा फक्त 8 दीस आसात आता येऊन सांगतात की भुरग्यांक तुम्ही इस्कॉला धाडाक तांकां धाडची इस्कॉला बंद करची न्हू म्हण पूण जे मोरपिल्ला गांवचे लोक आसात ते आपल्याल्या उतराचे ठाम आसात त्यांनी सांगले कडेन आसा जो पर्यंत इस्कॉल सारकी करपाना तो पर्यंत आमी भुरग्यांक हांगा इस्कॉलाक धाडचे ना हे तांची डिसिजन आसा ही ऑथॉरिटी जी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची ऑथॉरिटी आसा ही हांगा येवन सुद्धा कांयच फायदो जालो ना कित्याक काय म्हळ्यार ह्या इस्कॉलाक धाडपा सारकी परिस्थिती ना हे इस्कॉल केन्नाय कोलॅप्स जावपाक शकता आणि आता येवन जर रिपेअर करता म्हणटात जाल्यार हे योग्य ना हांगा भुरग्यां म्हणटा ती सेफ ना हे आज दाखयले कडेन आसा त्याच बरोबर एसटी कमिशनाचो जो कमिशनर आसा हो आज गोवा 365 हायलायट केल्लो इश्यू जो आसा हो परिस्थिती इस्कॉलाची दाखोवन आज तेणे हांगा येवन इन्स्पेक्शन केले कडेन आसा आनी तेणे गोवा 365 थँक्सय म्हणला कित्याक काय म्हणल्यार आमकां ही परिस्थिती दाखोवन आज आमी हांगा पावल्या म्हणून ही इस्कॉल परिस्थिती बरी ना बिकट आसा हेय तेणे मान्य केले कडेन आसा आता पळोवया 5 तारखेर इस्कॉल जेन्ना कॉमेस जातले त्या टायमार भुरगीं खंयचे कडेन रावता ती आम्ही डिसिजन घेतला की सरकारान जर आमची शाळा सारखी केली ना जाल्यार 5 तारखेचा आमच्या भुरग्यांक धाडपाक ना कित्याक शाळा काय सारकी ना सगळे मोडले कडेन आसा सगळे म्हणले आसा तर आज किती रिक्वेस्ट केल्लो तेणी येवन तेणी रिक्वेस्ट केल्ले की 4 लाखा भितर तुमची कितें सारकी जाता ते करा म्हणून पूण ते आमगे जावची ना ताका लागून आमी सगळे पेरंट्सांनी आज मिटिंगेत डिसिजन घेतला की आमी 5 तारखे साकून भुरग्यांक धाडपाना म्हणून तुमी भायर दवरतली भायर दवरतले ना आमी हे लोक एकदा 2021 तेजे हे घालवले बट त्या टायमाचेर समज हेजें काम केलो जाल्यार आयज हो दीस येयना आसलो पण आयज पेरंट्स सगळे भिलोकडेन कितें आसा ते स्कुला समज कंडिशन समज चोयले जाल्यार खंयच्या टायमार कितें जातलें कोणाचें सांगपाक जायना सो आयज म्हणटा आमचे आमी तेमकां रिस्पेक्ट करता एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे सर येयले तेमकां रिस्पेक्ट करता बट आयज म्हणटा ते 5 तारखेर तुमी स्कुलान धाडाय प्रॉब्लेम ना धाडपाक बट फाल्यां स्कुलान क्लासी बसले आसून कितें कपचो पडलो गेलो रुफाचो जावं कितें नळ कितें फुटून पडलो जाल्यार त्या टायमार रिस्पॉन्सिबल कोण आसता हीच आत भिरांत जालो आहा भुरग्यांक इंजरी नाका सो तुमी 5 तारखेर पयलीं कितें स्कूल जे कंडिशन कितें आहा सगळें क्लियर जावपा ना बट मेजर जे कितें आसा तें निवळ करून तुमी स्कुलान भुरग्यांक बसपा सारकें तुमी करून कंडिशन करून दिवपा जाय एक 2-3 दीस आदी म्हाका एक व्हिडिओ म्हाका पावलो आनी ते व्हिडिओन हांवें पयले तो म्हाका व्हिडिओ तो गोवा 365 हाडिल्लो सो त्या खातीर हांव सगळ्या प्रेसाक थँक्स करता बट मोस्ट इम्पॉर्टंट आय थँक्स टू गोवा 365 हो जो व्हिडिओ पळयलो हांवें आणि आय हॅव कम टू दॅम इट इज अ पॅथेटीक कंडिशन ऑफ द स्कूल अशें ते व्हिडिओर आसले हांवें पर्सनली विजीट केले हांगा विजीट केले हांवें पाडी आनी हांगा विजीट केले आसा हांगा आमच्या मोरपिल्ला आसा थोडो प्रॉब्लम म्हाका आतां ते कन्सर्न ऑथॉरिटी आहा ताजे कडेन हांव मातशें हें करता तुम्ही सांगला हांगा थंय तुम्ही तांकांय खंय हें धाडिल्लें
So I will contact to the concerned authority and definitely will do something for this. कितें सांगलां आज जी मिटींग आसली तुमगेली भुरग्यांक धाडपाना म्हण कितें डिसिजन जालां कितें शक्यतो 5 तारखे तुम्ही धाडा म्हणून आणि तात्पुरती जी पळय कितें पळय रिपेअर करपा आसा ते गोवा समग्र अभियानान पयशे दिल्ले तातूंतल्यान करा म्हणून पण ते आयकोपाक तयार ना. 4,25,000 रुपये तांकां अलॉट जाल्ले आसा. 90,000 रुपये तांकां एक इन्स्टॉलमेंट रिलीज केला. पण आता इस्कॉल कॉमेर्स फक्त 8 दीस उरल्यात. 8 दिसां भितर हें काम जातलें काय कितें ते आता ताणी करपा न्हू ते SMDC गेला ते पयशे स्कूल मॅनेजिंग डेव्हलपमेंट कमिशन. ओके त्यांचं आनी एक डिमांड आसा की फाल्यां इस्कॉला धाडले आनीक बरें वायट जाल्यार रिस्पॉन्सिबल कोण सरकार आसतलो काय एज्युकेशन डिपार्टमेंट आसतलो तो म्हाका बरोवन दी म्हणटालो तीच गजाल. आता ताजेर आमी कांयच उलोवपाक शकना न्ही. जी गोष्ट आमचे कडेन जावपा ना ती आमी कितें सांगया. तुम्ही रिपोर्ट तुमचो दिता. आमी रिपोर्ट धाडटा आमचो. पयलीं सद्याक आमगे साहेबान सांगले कर्माकुलू साहेबान सांगले पूण गोवा 365 अकाउंट देव बरें करपा बाकीचे प्रेसान बट जेन्ना मेन बाब रमेशान हे हायलायट केल्लें पाडी इस्कॉल मोरपिल्ला म्हाका दिसता आज आमगे चेअरमॅनान कमिशनरान सांगले पूण तेणें हे जो रिपोर्ट चोयलो आनी आम असेंब्ली एक वर्स जाले आमदार जावन हे काडीताय आनी आज तेणें फर्स्ट हँड इन्फॉर्मेशन घेयलें आनी चोयलें हे स्टेट ऑफ दीस स्कूल पार्टी वचून साहेब येयला मोरपिलात पावला. म्हाका दिसता वेन इट इज 100% रिजल्ट फॉर द लास्ट 8 years मोरपिल्लाक ए पार्टी 100% SSA रिजल्ट मेळा. आमगे हेडमिस्ट्राक प्रेसिडेंट अवॉर्ड मेळा. बट हे स्कुला हाल कितें चोया आमकां म्हाका दिसता फुडें आमगेलो हे समाजाक सरकार निगड्याक कोताव कितें हे म्हाका प्रश्न पडला. कित्याक आतांच हांव सांगतालो आमगे कोंकळे बरी NIT येता आनी NIT जे आर्क एंट्रन्स जे बांदलां ते म्हाका दिसता कितले लाखांचेच ते एकूच आर्काचे पयशे तरी समज मोरपिला स्कुलाक आयले आज मोरपिला स्कॉल बरें जाता आसलें. आज आमगे बरोबर सिटींग स्कॉलां बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा. आज आमगे स्कुलाक दुर्दैव चोयाय टॉयलेट ना बेंचीस नाय विंडोज नाय फ्लोरिंग ना लोडगी लावन दवरलो आहा स्कुलाक. सो म्हाका दिसता सरकारान अजून टायम आहा. सरकारान कितें वायट वस्त जावचें पयलें भुरग्यांक डॅमेज जावचें पयलें सरकारान हेजी नोंद घेवन ताबडतोब हे स्कुलांची जावं पार्टी मोरपिल्ला फातोर्पा आनी खोला हे चारय वाठारांत पंचायतीक इस्कॉल गव्हर्मेंट हायस्कूल आनी प्रायमरी स्कूलांक ती ताबडतोब करची हे म्हगेलें डिमांड. रमेश नायक राउत, समृता खणगांवकर and Nikhil Jalmi for GOA 365. Debris has been dumped into water canals and water bodies in Belsound due to the ongoing double tracking work, activists and opposition alleged today. Local activists who have been at the forefront of the fight against double tracking have warned of the dangers this poses to the village of Belsound, especially with monsoons around the corner. Canals which are responsible for draining water into the ocean have been covered in mud and debris, and officials from the Biodiversity Committee have warned that Belsound could face life-threatening flooding come the monsoons. Local fishermen who rely on these water bodies during the wet season will also be badly affected if nothing is done to clear the debris, officials warned. Listen. With approaching monsoon, we are concerned about flooding that is going to happen in our village, because all this way is a water canal that allows the rainwater to flow into the ocean. But with this blockage happening, there's going to be a complete block and flooding is expected in our village. At the same time, we also feel that all of these debris that they have brought into our village is going to flow into our water bodies. This is a very eco-sensitive zone. These rivers and creeks where the construction work is going on, these are very eco-sensitive, and particularly during the monsoon season when the fishermen, because 90% of the area here are fishing community, so during the monsoon season, because it's difficult to venture into the sea, they use these water bodies for their fishing activities, for their livelihood. But because of this destructive activity, not only the livelihoods of all our community going to be affected, but also there's going to be a high threat to the biodiversity, because in the last 2 months there has been a clear change in the water body. The water quality is completely deteriorated. So if the water quality deteriorates, then the livelihood and our biodiversity will be highly impacted. Congress's Olencio Simoes and activist Orville Dorado were also present for the inspection of the affected creek. Here's what they had to say. आयज इन्स्पेक्शनाक येयल्ले आनी आयज पळयलें जाल्यार रेल्वेन विदाउट एनी परमिशन दे हॅड इनिशियली परमिशन ऑफ कटिंग फ्यू ट्रीज बट ते लॅप्स जाले आनी दे हॅव कट ऑल मँगो ट्रीज कोकोनट ट्रीज जे प्रायवेट प्रॉपर्टी वचोन कातरलेले आसा. आतां ही पोय पळय आहा क्रीक तेंच्यांनी भरलेली आसा
आता मुखार गेलो जाल्यार आनी एक दुसरी क्रीक हा ती मोडून ती आता ती पुरोवपा लागले आणि ही आता जागो पळय आसा ती एक्वायर काय जावना. सो हे एडमिनिस्ट्रेशन पळय आसा ते कितें करता. आयज कुट्टाय पळयलें जाल्यार आख्खे जंगल राज जालेले आसा, गन शितोड जाता, सगळें चल्लेलें आसा आणि हिंगा आयज रेल्वे जी गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी खुद इलिगलिटीज करता. सो जेन्ना गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज खुद इलिगली करता जाल्यार दुसरे आनी कितें करतले. सो ह्या सरकारान चिंतपा जाय की कितें करता ते कायद्या भितर करचें आनी जे हे पळय पुरोवन आयज पावस येयले जाल्यार लोकांक त्रास जावपाचे आसा. वेलसांव गांवांत डिझास्टर जावपाचो आसा. सो हांव मागता इवन द डिझास्टर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी टू लूक इन टू दीस. ह्या पावसान कितें जाता तें आमकां कांयच सांगो जायना. कित्याक ही सगळी आमचे पांडे आहले त्यो, आमचे कालवट आहले त्यो, ते सगळे तेणी मोडून उडयले. आतां काम इतलें आमी इन्स्पेक्शन जालें, GCZMन क्लियर इन्स्ट्रक्शन दिला. इन मार्चांत तेणी एक रिपोर्ट केला आनी इट इज एड्रेस टू मी एक्चुअली टू गोंयचो हायकोर्ट की हे माती घायल ती काडपा जाय म्हूण. आतां एक 10-15 दिसांनी हिंगा भरपूर पावस, जोरान पावस येतलो. मनसून आमगे बाय 8 to 10th जून पावस पडपा आहा इतलो. वयतलें उदक कितें हुंय घरांत वचपाचें लोकांना रावपा हुंयचें मध्या वक्ताकूच. आमचे मनीस आहाय ते लिडर आहाय हिंगा आहाय ते म्हणटाय ना हे कालवट हे माती काड म्हूण. आयज तेणीच रिमार्क केला, मामलतदाराच्या ऑफिसरांचो रिमार्क केला ती माती आज पर्यंत काडली ना म्हूण. सर्फेसाच्यान 30 centimeters from the top of the water you can see that there is mud there. Clear evidence that only they did this for a photo opportunity. हे एश कोन जावपा जायना. लोकांक एश कोन त्रासांक घायना काय. पेपरार काडटाय, व्हिडिओ काडटाय आनी फॉल्स इन्फॉर्मेशन दिताय. हे जावपा जायना. हांव मागता आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या MLA बाबा अतोनवास मातशें लक्ष दवर हिंगा कितें जाता तें. Hiru Mahale, Srishti Thanekar and Shivani Sangelkar for GOA 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Taps in Kamoli have run dry and locals are now forced to rely on tankers. After Marmagaon, Kamoli is now facing a shortage of water. Here's more. While the government had promised water connection to all households under the Har Ghar Jal scheme, problems with inconsistent water supply continues to plague the state. Kamulim has been without water for 4 days now, and it seems there is no confirmation on when regular supply will return. आमी हंट आउट करपाक जायती ट्राय केली, कोशिश केली. ओके. सो आमकां बरें इन्फॉर्मेशन मेळला ते कोंतान ते सगळ्या म्हणटा कडेन आमकां वाल चोयताय आमी खंयचो वाल सोडपाक जाय खंयचो तें. ओके. तेणे लोटलेचे देखून वाल बंद करून आमकां वॉटर सप्लाय केल्या म्हणटा, पूण तेजेर कांय सोल्युशन जालो ना. ओके. लोटलेचे वालाक आनी एका आमोरा वालाक काय ना, कित्याक लोटले जे वॉटर सप्लाय येता इज कमिंग फ्रॉम वास्को सायड. बट आमले ताका टॅपिंग आहा. आंबोरा एक कडेन तेका वाल आहा, ते वालाचे लोटलेकूय सप्लाय जाता. सो तो वाल बंद करून येईन सांगलें म्हूण आमकां लायनमॅनान सांगलें. ओके. आमी लायनमॅनाक बगले 10:30-11 देखून आमी वचून आमी 11-11:30 देखून आमी टांकीचेर आसतले. तेका विचारलें जाल्यार देखून तेंगे आन्सर एकूच आमकां तो वाल मेळ्ळो ना खंयचे येत तो. रिजन आजू पासून कांय खबर ना. ओके. काल लोकांची सारी येतली बोवाळ जाली, तेका उदक बिलकुल नासलें. हय. हितून भितर आयको येला की थोडी घरां लोटलेची पासून आमोरा पंचायतीची आहाय. आंबोडा पंचायत. हय. आतां तेजे कितें आतां सद्याक तुमी MLA बी कळयला? MLA कळयला, MLA येयला, हातबोट घालून टँकराचे अरेंजमेंट बी केला, वॉटर सप्लाय तेणी केला. ओके. तेणे हे कडेन उलोवन आतां हे इनिशिएटीव घेवन आतां हे स्टेजीचेर पावल्या की ते वाल बसोवपा जाय. आजू पासून ते सोल्युशन ते वाल बसून जातले जावपा ना ते आमकां हे कांय खबर ना म्हूण तेंगले एश्युरन्स ना. ते बसून हे करपाक ट्राय करताय ते. ओके. आतां कितले दीस जाले उदक ना पद्मासान? आतां टोटल उणें 10 दीस जाले, पण आतां हे कंटिन्यूस चोवपाक गेल्यार 4 दीस जाले सारके. कंटिन्यूस 4 दीस जाले. 4 दीस जाले उदक ना. उदक ना. सो तुमी लोकांक एज अ पंच मेंबर तुमी लोकांक कितको हें कोत्ताय पावताय उदका लागून? पंच मेंबर काल सान तांकां सारके त्रास जाल्ले उपरांत आमकां टँकरान उदक सप्लाय केलां. हार्डली 2-3 दीस जाले आमी 2 जाण मनीस चयताले म्हणटाले ते. पूण आफ्टर वी टूक अ प्रेस कॉन्फरन्स yesterday night because yesterday it was too bad. सो आमी प्रेस कॉन्फरन्स गेले तेजे आयज ते केवाडे धाडलो. ओके. जे इन्चार्ज कोण हांगा? काम जात म्हूण कोटा
हांव हे कडेन उलयला राती ना कोण हा ही कोण हा अभय गावडे अबे अभय गावडे अबे गावडे ओके तेणे इनिशिएट सांगला तुमकां आतां केन्ना पासून जातले मदें लायट गेली ताका पंप चलना जाल्यार म्हणून टाकी भरलो ना म्हणून ओके मदें तें सेलारली इश्यू जालो डॅमा कडेन तेका लागून उदक पावना म्हणून Manisha Jadhav and Sangeeta Oli for GOA365. Opposition and activists have hit out at the Chief Minister for carrying out a late-night inspection of the ongoing smart city work in Panjim, questioning why it could not be done during the day. They also highlighted the apparent lack of labourers for the project, despite the Chief Minister's assurance of work being carried out in 3 shifts. Here's more. Activist Tara Kerkar lashed out at the Chief Minister for a dismal way in which the project is being handled. She charged that the corruption at the top level in the state has left contractors waiting for funding, a reason why there is a shortage of labor. Tara also questioned the Chief Minister's motive for carrying out the late night inspection. वर्सांनी काल रातचो आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत काबुले करते हेजे कडेन काकुलो मॉला कडेन भोवडे गेलो. इतले रातचे येवन तो दाखोवंक सोदता की आपूण टू बिजी, आपूण इतलो बिजी आहा की आपल्याक रातची पासय मारची पडटा म्हणून. शेनवार आयतार हेज्या ऑफिसान कोण आसना. हांव एक लेटर दिवंक गेले तेन्ना ते लेटरा कडेन दिवपाक कोण आसूंक ना आनी तो दाखयता की आपूण इतलो बिजी म्हणून. स्मार्ट सिटीचे तुमकां खबर आसा हांव सांगता की ह्या हेतून न्ही खरें म्हणीत जालें न्ही जेन्ना हेजे कोटेशन पळय काडले त्या कोटेशना वांगडा कन्सल्टंट काडपाक जाय, इंजिनियर आसूंक जाय, सगळें आसा. हे सगळ्यांनी न्हू आपलो आपलो हप्तो कितें घेवंक जाय पळय ते कॉन्ट्रॅक्टराकसून ऑलरेडी घेवन दवरला. ऑलरेडी हेंच्यांनी हप्तो घेवन दवरलेलो आसा आनी तेकाच लागून हे स्मार्ट सिटीचें काम इतलें स्लो जाता. स्लो कित्याक जाता जाल्यार येद्या व्हडले ह्या स्मार्ट सिटीन फक्त 50 वर्कर तुमकां खंय तरी काम करतना दिसता. फक्त 50 वर्कर. आज हे पावस लागीं पडल्या कारणान कितले तरी हांगा कामगार आसूंक जाय आसले ते कामगार ना. कारण तांकां पगार मेळना. कॉन्ट्रॅक्टर तांकां पयशे दिना. कॉन्ट्रॅक्टराक गव्हर्मेंट तांकां पयशे दिना. गव्हर्मेंटाचे जे मिनिस्टर बी आहा तेंच्यांनी हप्तो खावन मोकळे जाले. तेजे कडसून कितें घेवपाचें आसा पळय एक्स्ट्रा 3%, 4% घेवपाचें ते घेवन मोकळे जाले. कॉन्ट्रॅक्टरान काम ते कशें करपाचें. आतां म्हाका दिसता लोकांनी एक करपाचें व्हडे बिडे घेवन दवरपाचें कित्याक मागीर एखादो तेजो दर वाडटलो. सिटीन जर येता जाल्यार व्हडे घेवनूच येवचें पडटलें. असली परिस्थिती जाल्या. प्रमोद सावंत जे चीफ मिनिस्टर आमचे आसा ते दाखोवंक कितें सोदता रातचे भोंवताना की लोकांनी अजुनूय थारो दवरपाचें. तुमी हप्ते खातले, तुमी लोकांक लागून हे करतले. खरी म्हण जाल्यार ह्या सिटीन कांय हप्तो घेनासतना जडा कामां करपाक जाय आसली. राजधानी ही पण हेंचो कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन सगळ्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन. आनी हे लोक भायले कॉन्ट्रॅक्टर कित्याक हाडटा कित्याक गोंयचे कॉन्ट्रॅक्टर जर आसत न्ही जाल्यार तो पयशे घेतलेल्या बार्रान बसून तरी खंय उलयतलो म्हणून. हे भायले कॉन्ट्रॅक्टर आसता ते लोक कांय उलयना. कितना पैसा दिया रे सरकार को, कुछ नहीं बोलते. मिनिस्टर को कितना दे रहे नहीं, हमको डायरेक्ट काम दिया. डायरेक्ट काम दिया तो काम क्यों होता नहीं. पेमेंट हो नाही लेबरांक पेमेंट ना आनी ताका लागून 2-2 दिसांनी लेबर सोडून वयता. केन्ना काम जावपाचें हे जावपाचें केन्ना. लोकांनी थारो धरपाचो तो केन्ना सीएमान सांगोनी की पावसान सुद्दां तो म्हणटा आतां काम चालू जातलें. बरोबर आहा. पावसान सुद्दां जाल्यार बेतो बितो घालता तो काम चालू जाता. गटराचें काम तूं पावसान करतलो. माती परत उदकान वयतली गटरान ती करतलो. हेजेर खरें म्हणून जाल्यार न्ही ह्या स्मार्ट सिटीक लागून सगळे जाणां सिरियस आहा. कित्याक हांगा प्रत्येक खातें आसा तें हांगा स्मार्ट सिटीन आहा. ताका लोकांक येवचें पडटा. हेजेर लोकांक दिशाभूल करत रावता मिनिस्टर देवता रस्त्यार रातचे सकाळचे आनी लोकांची दिशाभूल करता. कॉन्ट्रॅक्टरांक विचार जाल्यार हांगा कन्सल्टंट यांचो एक दीस दिश्टी पडना. हांगा हे दाखय ते दाखय हे काम कर ते काम कर म्हणटा. कन्सल्टंट खंय. मॅडम स्मार्ट सिटी 3 शिफ्टान काम चलता सो काम बऱ्या भशेन जातलेशें दिसता तुमकां. 3 शिफ्टीन खंयचे कडेन 3 शिफ्टीन चलता. लेबर खंय आहा रे. येद्या व्हडले हेतून फक्त 50 लेबर आसतले. 50 तांकां पेमेंट दिवंक ना. कोणाचो आधार कार्ड ना हे ना ते ना म्हणून तांकां धांवडून घातले. तांकां पगार बिगार सारको दिना. खंयसर 3 शिफ्टीन चलता. येते पळय येते सर खडला ते थंय पडून उरला. कितले लोक थंय काम करता दाखय म्हाका. हे पळय हांगाच लागीं खंय शिफ्टीन काम करता. Congress's Amarnath Panjikar meanwhile questioned the logic of the late night inspection via Twitter. William Rodriguez, Subhashish Goekar and Omkar Deshprabhu for GOA365. We will take another short break. Stay with us.
Welcome back. Chief Minister Dr. Pramod Sawant on Wednesday briefed the media on the decisions taken during the cabinet meeting. One of the major highlights of the cabinet meeting was the approval of the Maji bus scheme, wherein private buses will be taken on hire by Kadamba along several routes in the state. Listen. मेजर डिसिजन जे जालें आज माझी बस ही स्कीम आमी क्लियर केली. ह्या निमित्तान जवळपास 4 रुटा वयल्यो बसीस ज्यो आसा पळय न्ही सद्या माझी बस ह्या सिस्टमींतल्यान गव्हर्मेंटा बरोबर कॉन्ट्रॅक्टान येतले आनी त्या पद्दतीन तो प्रोजेक्ट फुडें वयतलो. हो मेजर डिसिजन. कितल्यो बसी आसा बसी म्हणण्या पेक्षा 4 रूट फायनलायज जाला. काणकोणा टू पणजी, सावड्ड्या कुडचड्या टू पणजी, प्लस पेडण्या टू पणजी आसा. अशे 4 रूट फायनलायज जाला. बट बाकीचे रूट जे येवपाक सोदता तांकांय बी आमी त्या रुटांतल्यान जाता तितके बेगीन ह्या स्किमीन घेतले. प्रायवेट बसी तुमी हे करता न्ही? प्रायवेट बसीस हायर करता कदंबा. टायमूय वाडोवपाचो आसता तेंचो न्ही. बसी म्हणण्यापेक्षा त्या रुटाचेर जितक्यो बसी आहा त्यो सगळ्यो बसी येतात. सगळे ओनर येतले काय म्हणटा? सगळे ऑलमोस्ट रेडी जाले. त्यांच्या कडेन डिस्कशन सुरू जाल्लें आसा. ते रेडी जाल्ले आसा. आनी 4 रूट टायम कितें वाडोवपाचो आसतले तुमी लेट पर्यंत? तो मागीरची गजाल. हे सांगता तुमकां म्हणजे ज्या रुटाचेर ज्यो बसीस आत्तां चलतात त्यो सगळ्यो बसीस आमी त्या रुटा वयल्यो घेवन माझी बस ह्या स्किमीच्या अंतर्गत तांकां ऑलरेडी दितले. तो जालो. बाकीचो एक तुवें WRDची लँड जी आसा ती आमी हेका दिल्ली आसा. ते एक आत्मविश्वास सोसायटी जे स्पेशल स्कूल चलयता तांकां दिल्ली आसा. इट इज एप्रॉक्सिमेटली 3,401. हे बाकी हेल्थाचो एक सॉलिड वेस्ट गुड हेल्थ मॉनिटरिंग सिस्टम. टॅक्सी कार तुमकां मेळपाक आयले न्ही तसो? प्रवीण हाल्लेकर टॅक्सी कारांक लॉजिस्टीक वेअरहाऊस पॉलिसी आमी फायनलायज केला. जेणे करून म्हणजे लॉजिस्टीक पॉलिसी फायनलायज करतना गोंयांत मोठ्या प्रमाणात लॉजिस्टीक एक्टिविटीज क्रिएट जावच्यो हाच्या खातीर फायनलायज केला. IDC एरियांनी 20% ऑफ द लँड इन IDC जी आसा पळय न्ही लॉजिस्टीक पर्पज युटिलायज करपा खातीर आमी दिल्या. गतीशक्ती प्लॅनाच्या अंतर्गत वेगवेगळ्यो एक्टिविटीज करूं शकता. टावरांक खातीर कितें रेव्हेन्यूच्या अंडर आमी गव्हर्मेंटची लँड जी आहा पळय न्ही 4 टॉवरांक आमी एलोकेट केल्ली आसा. ते हे आमी गव्हर्मेंट स्किमी कश्यो चलता हाचो इम्पॅक्ट स्टडी करपा खातीर. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. Now for some sports news. The schedule for the ICC Men's Cricket World Cup qualifier has been released following the confirmation of the 10 teams that will feature at the event hosted in Zimbabwe from 18 June to 9 July. The 10 teams taking part in the qualifier are split into 2 groups of 5 teams. Host Zimbabwe, the West Indies, the Netherlands, Nepal and the United States make up a Group A, while Sri Lanka, Ireland, Scotland, Oman and the United Arab Emirates from Group B. Each side will play the other teams in their group once with the top 3 from each group processing to the Super 6 stage. In the Super 6, they will play the sides that did not meet in the group stage. For the first time in this tournament, DRS will be used for all matches from the Super 6 stage onwards. Bureau Report Goa 365. And in some weather, according to the forecast from IMD, dry weather is expected to return on Thursday. However, the day will remain overcast and humid. Here's more on the weather. Thursday is likely to start off clear and bright, but will quickly turn overcast and muggy by the afternoon. Temperatures will remain unchanged, with highs forecast as 35 and lows as 26. Locals are advised to minimize outdoor activity in the afternoon and keep to the shade as far as possible. Boat owners over the high seas and deep seas are warned of strong winds and squally weather on Thursday. Weather likely to remain dry on 25th, 26th and 27th. Maximum and minimum temperatures on Thursday 35 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. Boat owners over high seas warned of bad weather till 28th. Bureau Report Goa 365 with inputs from IMD. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook and YouTube at Goa365 TV. Till then, take care, stay safe and keep watching Goa 365.